आम्ही असा आता हायवेचेर जो पोंडा टू पणजे वता तो रोड अटल सेतूक वयरसून इंटिरियर पणजेक जॉईन जाता तो पॅचार आणि पळोवंक शकता तुमी हांगा असो एक मोठो खड्डो पडलेलो आसा. लास्ट टायम हांगा जेट पॅचर यूज करून हो खड्डो काडलेलो. तुम्ही गाडी इतले स्पिडीन वता आणि तो खड्डो तर दिसत ना. लोकांची स्पीड पळोवंक शकता तुम्ही कितली वतात ते. हांगासून मातसो अंधेरो काळोख काळोख कसो आसा आणि ह्या हातून ते लोक सामके स्पिडीन वता पण तो खड्डो आसा तो दिसना. तो पळोवंक शकतात. झूम करून दाखयता. आत्ता चुकलो. लास्ट थोड्या दिसा पयलीं हांगा जेट पॅचर यूज करून हो पॅच मारलेलो पण तो परत घुसपिल्लो आसा आणि तो खड्डो परत डेंजरस जाल्लो आसा. गाडयो वतात तांकां कांय कळना कशें हें करपाचें. तसो थंय एक फुडल्यान पडलेलो आसा. धाकटोच रोड आसा पण आतां थंय एम्बुलन्स वता. पळया आमी कश्यो फास्ट वतात त्यो गाडयो पळयात. आनी आतां तातूंत एक एम्बुलन्सूय आशिल्ली पण जेट पॅचर यूज करून हो हें केल्लो आनी लोकांक कांय कळना. लोकांक कांय दिसत सुद्दां ना. ते लायट इतली कमी आसा डीम आसा पळोवंक शकता. इतली लायट पडून सुद्दां कांय उपयोग ना वो दिसपाक ना. आनी आमच्या जिवाक सांबाळून हांगा तुमकां खड्डे घालपाक केदो व्हडलो खड्डो आसा तो बरो डीप आसा. आनी असल्यानी ह्या स्पिडीन गाडयो येतात त्यो आठवी फोंडकुलां बरेच टायमा पयलीं वो पॅच वर्क करून जेट पॅचरांनी हांव बंद केल्लो आशिल्लो पण ते परत हुस्कतात आनी तो ओपन जाल्लो आसा.
परमनंट सोल्युशन अशें कांय ना. हांगा पॅच वर्कूच चल्ललो आसा. पळोवंक शकता तुमी रोड हांगा मेर्सेस होंडा आनी आमी आसा सर्वीस रोडाचेर जो सायडीन अटल सेतूच्या ब्रिजा सायडीन फ्लायओव्हर म्हणटा ताच्या सायडीन आमी एक ट्राय करता हांगा एक धाकटें झाड घालपाक. सो कोणूच हें जायना आनी पळोवन फुडें वचचो. एटलिस्ट आमी इतलें करूंक शकता की लोकांक अवेर तरी करूंक शकता. बट लेट्स सी. अशेंच पळयत रावा तुमी द गोवन. हांव नारायण पिसुर्लेकर.